विजनरीज अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीत आर्थिक गैरव्यवहाराचो बोवाळ, लोकांची लाखांची डेपोजिटां आनी जुरोय आडकले। ह्या सोसायटीत लोकांची सुमार 39 कोटींची डेपोजिटां आसात। चडश्यो अकाउंट होल्डर बायलो। सुरवातीक ही क्रेडिट सोसायटी डिपॉझिटरांक आकर्षक 11% जूर दिताली, ताका लागून लोक थंय पयसो घालूंक धांवले। उपरांत जूर 9% पावलो आनी आतां तांणी लोकांकडच्यान पिगमी जमा करप सोडला। मेळ्ळ्या ते म्हायती प्रमाण बँकेतली डिपॉझिटां वाडली आनी रिणां दिवपाचो वेव्हार जावंक नाशिल्ल्यान बँकेच्या बॅलन्स शीटार फटको बसलो। आतां मेरेन हे क्रेडिट सोसायटीन आपल्या कस्टमरांक 12 कोटींची रिणां वाटल्यात, वेल्यान बँकेचे ऑडिट सारके ना। कुडतरेचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड आनी नुवेचो आमदार बाबाशानान हे सोसायटीचो इश्यू सरकारा कडेन व्हेल्लो। उपरांत कोऑपरेटिव्ह रजिस्ट्रारान सोसायटीचेर प्रशासक घालपाचें थारायलें। कॉर्पोरेशन रजिस्टर केले, कॉर्पोरेशनान पुराय असिस्टन्स दिला, ऑफेन्स रजिस्टर करून लायल्या, सॉल्व करून लायला। ही हॅज मेड एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कमिटी टू टेक ओवर, सगळो सपोर्ट तेगे आहा आमकां, एंड वी आर आय एम आफ्टर देम टू टेक इट एज अ सॅम्पल। म्हणजे क्रेडीट सोसायटी जर तर खंयची हेज्या मुखार फ्रॉड करतली जाल्यार एश कोन पनिशमेंट पडटा म्हूण आमी तेका अटॅक मारपा जाय। सो तेगेली पासपोर्ट ऑलरेडी केली, इम्पाउंड केली। So we are under process, the investigation is under progress. By tomorrow they are taking over, new committee is taking over, and we are trying to seize the assets of this. But let there be opinion, let there be legal opinion, and whatever is to be done to safeguard the interest of all investors in Goa. कितले जावं ही केस सारकी स्ट्रॉंग करपा जाय, तूं लोकांक त्रास करूं जाय न्ही। आमगे माजोर्डा म्हापसा मोर दॅन 200 लोक इन्वेस्टमेंट केलो आहा। सर ती पयस खंय गायल म्हणटाय, पयस ते कितले कांय सांगना, पयशे आहाय म्हणटाय। पयलीं म्हणून लागले प्रॉपर्टी घेयले म्हूण, केपें प्रॉपर्टी घेयले म्हणून लागले। बेश्ट 300 स्क्वेअर मिटरा 500 प्लॉट घेयलो आहाय। हेजे हितू जावपा न्हय, हे आतां पयशे 40 crores जाले। There is a migrant domestic worker who came to us in September to let us know that she had a fixed deposit which had matured on the 21st of August, and she had been called every day to come and pick up her money. But in the end she got fed up because they had only given her 19,000 out of her 6,49,000 that was due to her. कोऑपरेटिव्ह रजिस्ट्रारान हे विजनरीज अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटीचेर 3 प्रशासक घाल्यात, तिगूय सोसायटीचे डेपॉझिटर। तेच बरोबर क्रेडिट सोसायटीच्या बाकीच्या आर्थीक गैरव्यवहारांची चौकशी इकॉनॉमिक ऑफेन्स सेल करतले। मात जूर सोडा, लोकांची आडकल्ली 39 कोटींची प्रिन्सिपल रक्कम मेळपाची सध्या धडगत ना। डेपॉझिटरांची भिस्त प्रशासकाचेर। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडे वांगडा सावियो डायस।